happy feast to all the parishioners of Grace Magus. Three Kings फेस्ट जे आसा हे आमच्या गोंयांत सामकें मोठ्या हितून साजरो करतात आनी ह्या फावटी स्पेशल आमी रेस मागूस म्हणजे 3 कडेन साजरो करतात आनी वन ऑफ द विलेजीस इज रेस मागूस आनी ह्या फावटी आमच्या रेस मागुसान सामकें विथ हाय स्पिरिट्स आनी सामकें बऱ्या तरेन आमी हें सेलिब्रेट केलेलें आसा. ऑल द क्रेडीट गोज टू फादर बेंजामीन, आमचो पॅरिश प्रिस्ट रेस मागूस. तेणें जेन्नाच्यान हांगा ताबो घेतला म्हाका दिसता बरी बरी कामां ह्या गांवांत घडयल्या आनी फर्स्ट टायम म्हणजे 3 किंग्स हॉर्सीस बीन हाडून लायव्ह तेंच्यांनी ते 3 किंग्स सेलिब्रेशन केल्या. सगळे पॅरिशनर्स जे आसा हांगचे ते खूब खूश आसा सामकें म्हणजे फिस्ट इतल्या बरे तरेन तेंच्यांनी सेलिब्रेट केला म्हणून हांव तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी सगळे पॅरिशनर्स जे हांगचे आसा ते सुद्दां भरपूर उत्साहान आयज सकाळच्यान चर्चीन येवन तेंच्यांनी तेंचो मोठो वांटो, तेंचे यूथ जे आसा तेंच्यांनी एक मोठो वांटो घेतला ह्या सगळे फिस्ट बरे तरेन सेलिब्रेट करपाक लागून. हांव तांकां आनी एकदां आयच्या हेज्यो परबी दिता फेस्ताच्यो आनी फुडली जी वाटचाल आसा चर्चीक लागून जावं ह्या सगळ्या गांवांक लागून फादर आमचो बेंजामीन हेज्या हातांतल्यान बरी बरी कामां फुडें घडटलीं हें आमकां खबर आसा. कित्याक आमची पंचायत आसूं, आमचे जिल्ला पंचायत मेंबर आसूं, हे पुराय सगळी एक टीम वर्क म्हणून आमी हांगा काम करतात आनी हांगा आमी एक एग्जाम्पल सेट करून दिता की ऑल द कम्युनिटीज एकठांय येवन कशें बरे तरेन सेलिब्रेट सगळे फेस्टिवल जे आसा हे करता. हांव सांगता की 3 किंग्स जे फेस्त आमी हांगा सेलिब्रेट करता ह्या सगळ्या गांवाच्यो सगळ्यो कम्युनिटीज येतात आनी हे बरे तरेन फेस्त आमी हांगा सेलिब्रेट करता आनी एक बरो एग्जाम्पल आमी सगळ्याक सेट करता की एकठांय जावन कशें रावप पयलें. हांव आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक आयच्या फेस्ताच्यो परबी दिता आनी फादर बेंजामीन तांकांय ऑल द बेस्ट म्हणटा की फुडली बरी बरी कामां आसा ती बऱ्या तरेन आमच्या लोकांक लागून घडोवन हाडची म्हणून. थँक्यू. देव बरें. आज आमी तुमकां सगल्यांक कुशाल बरीत आनी आशिर्वादान भरलेली जेजूच्या आप परगडणेची परब आवडयता आनी तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर बाबाचो आशिर्वाद मागता. हांव फिरगोशन आयल्यार थोडेच म्हयने जाले जुनान म्हाका म्हज्या गवडी बापायन पाठयल्लो आनी हांगासर जायतो वावर म्हज्या हातान करून म्हाका संदी मेळ्ळी देखून पयलीं स्वते दुनिया देवाक दिनवासता. तेच बरोबर हो वावर फुडें व्हरतना जायत्यांनी म्हाका आदार केला, जावं मागण्यांचो जावं आर्थीक आदार दिला दुडवांचो. तांकांय सगळ्या म्हज्या बऱ्या देखारांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज पयलेच फावटी जायत्या वर्सांनी जशें सांगतात कोण 40 इयर्स 47 इयर्स पयलेच फावटी घोडे आमच्या ह्या फिरगळीचे परबेक हाडले आनी ती म्हाका एक संदी मेळ्ळी हें स्टार्ट करपाक. आनी कालच्या सांजेक ते आयले आनी तेगूय किंग जोकी मोरेरा, जोयल फेर्नांदीस आनी इमानुएल रॉड्रिगीस हे तेगूय आपापल्या समुदायांतल्यान लोकांक घेवन हे परबेक आयले आनी हे परबेन तांणी वांटो घेतलो. ही खुशालकाय आमकां सगल्यांक आनी तुमी सगळीं आमचे खातीर ह्या परबेंत वांटो घेतला आनी वांटो घेवंक पावूंक ना. तांकां आमी म्हणटा हॅपी फेस्ट, मे गॉड ब्लेस यू. How did you prepare for this? लांबडी घालली आनी ही तयारी करतना जायत्या जाणांक हांवें विचार करचें पडलें कित्याक हे घोडे आयले ते दे आर कम ऑल द वे फ्रॉम कोल्हापूर आनी सांगतात ते भाशेन तांकां मातशी आडकोडूय जाली, गाडी पंक्चर जाली. मागीर थोडे पावले, 2 पावले, एक उरलो, मागीर परतून आमचे कोण लोकल गेले आनी मागीर तांकां एसिस्ट केले आनी ते आमी हांगा पावोंक शकले. हॉर्स खंयच्यान हाडले? हॉर्स हाडले कोल्हापूरच्यान. First time I became a king and I felt really good and I really enjoyed the horse ride. And yeah, thank you so much. Thank you to you all. How did you prepare yourself? I didn't prepare like just How you felt coming on the horses? like I felt like I'm really a king and it was a really great experience.